हो जावन आसा आमचो एक खास रिपोर्ट. हो रिपोर्ट भिरांकूळ. हाचें कारण म्हणल्यार आज कारापूर बिचोली गांवच्या लोकांक जें जाता तें फाल्यां सबंद गोंय नीज गोंयकारांक जावपाची शक्यताय आसा. हो जावन आसा बिचोलीचो कारापूर गांव. आमी हांगा वन ग्लोबल गोवा द हावज ऑफ अभिनंदन लोधा मेगा हावजिंग प्रोजेक्ट पळोवपाक पावले. पूण भायल्या गांवचे सेक्युरिटी अधिकाऱ्यांनी आमचे सारके गोंयकारांक आमकां फुडें वचपाक बंदी हाडली. हेंच जावन आसा गोंयकाराचो फुडार. आपल्याच गोंयांत तांचेर बंदी. वन ग्लोबल गोवा द हावज ऑफ अभिनंदन लोधा सुमार 5 लाख मायज जमनीचेर गोंय भायले लोकांक रावपाक हांगा लक्झरी इमारत्यो वो घरां बांदतले. असले आनी 2 प्रोजेक्ट, एक ओल्ड गोवा आनी दुसरो सांकवाल हांगा येवचे आसा. झाडांनी भरलेलो हो दोंगर हांगा सृश्टी आनी पर्यावरण नश्ट करून 300 मायज घरां वो इमारत्यो बांदच्यो आसा आनी सुमार 2000 गोंय भायले लोक हांगा रावपाक येवचे आसा. सद्याक ह्या गांवांत 700 घरां आसात आनी चडसो लोक हांगा आपलें शेत सांबाळटात तशेंच काजूचो धंदो करतात. पूण सद्याक गांवचो लोक भिल्यात चिंतून तांच्याच गांवांत तांकां केन्ना भायर पडटले काय म्हूण. आनी हाकाच लागून गोंयकारांचो विरोध. आनी आतां सुमार 2 म्हयने जाले लोक हांगा प्रोटेस्ट करतात. पुढे ना गांवच्या लोकांचो हे मेगा प्रोजेक्ट हाचो विरोध कित्याक हें जाणून घेवपाक आमी पावले कारापूर हांगा. गव्हर्मेंट ना एक सायलंट मोडान गेल्लेले आसा. सायलंट मोड कित्याक गेला हो सगळ्यांनी प्रश्न विचारूंक जाय की हाव दे आर सपोर्टींग ऑर वाय दे आर सपोर्टींग द बिल्डर. हे प्रोजेक्ट वाल्यांक कित्याक इतले सपोर्ट करता? बिकॉज गोवाचे जे एनवायरमेंट आसा खूब सेन्सिटीव आसा, इको सेन्सिटीव आसा. जर तरी आमी अशाच तरेन आमचे रानां, दोंगर, शेतां ही सगळी डिस्ट्रॉय करपाक लागली जाल्यार गोंयांत फक्त कॉन्क्रीट जंगलूच उरतले. सो कॉन्क्रीट जंगल वाडून कितें मेळटलें आमकां? वॉटर रिसोर्सीस म्हणजे उदकाचे प्रॉब्लेम जातले, फुडें लायटीचो इश्यू आसतलो आनी गार्बेज. आतांच आमकां हे इश्यू तिनूय पळोवपाक मेळटा. खंयच्या शहरान तुमी चला, गोव्याचे खंयचे सिटीन चला तुमी, टावनात रस्त्याचे सायडीक कितलेशेच वेस्ट उडयल्लेले आसता, प्लास्टीकचे पिशवे पडलेले आसता. उदकाचे सगळ्यांक 24 आवर्स उदक कोणाकूच मेळना. इलेक्ट्रिसिटीचे दिसान दीस खंय ना खंय तरी फेलियर आसतात. म्हणजे 1-2 वरां खातीर जावं कित्याक टायमा खातीर एक लायट वयता आसता.
पण मेन इशू हांगासर वयत मेळटलो आमकां जो प्रॉब्लेम जातलो ते उदकाचे आनी वेस्ट. सो हे म्हणटा की कितें आमी उदक हाडटले, पण उदक तुमी खंयचेसून हाडटले? गोंयांत खंयची तरी रिसोर्सीस तुमकां यूज करचीच पडटली ना. खंयची तरी न्हंय ना खंयचे तरी तळ्याचे तुमकां उदक वापरचें पडटलें, ऑर ग्रावंड वॉटर म्हणजे बोरवेल कन्स्ट्रक्ट करची पडली. सो बोरवेल तुमी तरी हांगासर बिल्ड अप करता मोर देन 6 or 7 or maybe 10 ऑल्सो, जाल्यार खंय तरी मागीर ग्रावंड वॉटर डिप्लिशन जातलें. ग्रावंड वॉटर डिप्लिशन जालें तर आजूबाजूंचे जितले वेल्स, स्प्रिंग्स, लेक्स आसा, प्लांटेशन आसा, ते सगळ्यांक इफेक्ट जातले ओवर पिरियड ऑफ टायम. सो हेजेर आमी सगळ्यांनी लक्ष दिवंक जाय की आनी सरकाराक जाप विचारूंक जाय की कित्याक ते बिल्डराक सपोर्ट करता, कित्याक आमकां अशें कॉन्क्रीट जंगल हाडूंक जाय. वाय वी कॅनॉट मेंटेन, म्हणजे आमी कित्याक ग्रिनरी गोंयाची आमी ग्रिनरी कित्याक मेंटेन करूंक शकना. आमकां हांगासर प्रोटेस्टाक 52 days जाले आनी आमी हांगासर सगळीं बायलां जी पळय हांगासर बसल्या प्रोटेस्टाक न्हू, हांगासर येदो व्हडलो प्रोजेक्ट पळय हांगासर येयला, थंय आमचे काजी आसलेल्यो. आमी हांगासर एनवायरमेंटा खातीर आमच्या बसला, आमी आमच्या एनवायरमेंट वाचोवपा खातीर आमी हांगासर बसलेली आसा. डिस्ट्रक्शन करपा खातीर हे बिल्डर लॉबी जावं जे इन्फ्लुएन्सर आसा, मिनिस्टर्स आसा, पॉलिटिकल लिडर्स आसा, तांकां सपोर्ट केल्लेलो आसा हांगासर. बिकॉज ऑलरेडी 2 केसीस कोर्टान ऑलरेडी आसा. एक PIL आसा एनवायरमेंट रिलेटेड, आनी दुसरी केस आसा ती 70चे जे राणे आसा तेंच्यांनी पण केस केल्लेली आसा की तेंचो पण ह्या हातून शेअर आसा म्हणून. सदांचीच भाशेन ही केस कोर्टांत चालू आसतली आनी वन ग्लोबल गोवा, द हाऊस ऑफ अभिनंदन लोधा दोंगर कापून पर्यावरण नश्ट करतले. पूण गांवच्या लोकांचो विरोध चालू आसतलो हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जालो मेरेन. तर ह्यो जाल्यार तुमच्यो कांय सुसेगाद दनपार गोंयच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून. तुमकां ह्यो खबरो कश्यो लागल्यो त्यो जरूर आमकां आमच्या कमेंट सेक्शनांत बरयात आनी सांगात. मिळया दुसऱ्या सोमारात. ते मेरेन मोग आसूंदी.